नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक येवकार. समोर दिश्ट्यांक येता सोलर पॅनल बसयल्लो रोड ट्रॅफिक सिग्नल पोल आनी तुमी पळोवपाक शकता हो पोल हांगाच्यान मुळा सकट उमटिल्लो आसा. आनी तशेंच हें पळयात, हें रस्त्या कुशीचें एक झाड. हें झाड मोडून तोडून माड्डून ही गाडी सरळ शेतान देंवल्ली आसा. ह्या गाडयेचो दर्शनी भाग एकदम चक्काचूर जाल्लो आमकां दिसण्याक येता. इंजिनाक बरोच मार लागलेलो आसा. समोर दिसण्याक येता तो जावन आसा ह्या गाडयेचो ड्रायव्हर. ही टॅक्सी चलयणारो हो ड्रायव्हर. ह्या ड्रायव्हरा कडल्यान सद्या पुलिसांनी मायणा कुडतरी पुलिसांनी ड्रायव्हिंग लायसन प्लस हेर चवकशी सुरू केल्ली आसा. घटनेचो पंचनामो सद्या पुलीस करप सुरू आसा. तर नदर मारया ह्या गाडयेचेर. ही गाडी सद्या रस्तो सोडून सरळ शेतान देंवल्ली आसा. पलटी जावन ही शेतान पडलेली गाडी. ही गाडी गोवा रेजिस्टर टॅक्सी आसा. ह्या गाडयेचो तुमकां सांगल्या त्या प्रमाण दर्शनी भाग एकदम चक्काचूर जाल्लो आसा. अशी ही रस्तो सोडून गाडी एकदम शेतान वचपाचें कारण अशें जावं येता की ह्या ड्रायव्हराक एक तर न्हीद लागलेली आसूं येता. कारण हो वगत आसा सांजेचो 4 वरां दिसा उजवाड्यार. आनी हो सिग्नल पोल सुद्दां पळयनासतना नजरअंदाज करून ह्या ड्रायव्हरान हो पोल तशेंच रस्त्या शेजारी जे उबे आसता, जे रस्त्याची बाउंड्री दाखयणारे हे रेडियम पोल, हे सुद्दां माडून तोडून ह्या रस्त्या शेजारच्यान गाडी एके वटेन वचोन सरळ ही गाडी ह्या पोलाची नासधूस मोडतोड करून आपल्या गाडयेची नासधूस करून ही गाडी सरळ फुडें वचोन शेतान पडलेली आसा. हें पळयात, सरकारी मालमत्तेचें लुकसाण जाल्लें आसा. अशें समजता की ह्या गाडयेन हो ड्रायव्हर आनी ड्रायव्हरा बरोबर एक पॅसेंजर अशे फक्त 2 जाण आशिल्ले. दोगूय जाणांक किरकोळ दुखापत जाल्ली आसा. नाका तोंडाक मातशी दुखापत जाल्ली आसा. आनी सद्या मायणा कुडतरी पुलीस ह्या घटनेचो पंचनामो करीत आसा. तेन्ना फुडली चवकशी पुलीस करतले. तुमी फातोडेच्यान काय मडगांवच्यान? आम्ही मायणा करतो. हां, मायणा कुडतरीक पडटा हें. J0350 तर हो जावन आसा बायपास रोड. वेर्ना मुखार सिग्नला कडल्यान फुडें आर्लेम जंक्शना कडेन वचपी. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.